हॅलो गाईज, वेलकम बॅक टू माय न्यू ब्लॉग. तर कशी आहात तुम्ही सगळी? आम्ही सगळी बरी आसा. आणि चड दिसांनी आता आयज ब्लॉग स्टार्ट केला. आमगेलो गणपती पावून आणि हांवें ब्लॉग घालूंक नाशिल्लो, तर आयज हांवें ब्लॉग स्टार्ट केला. तर आज आमी न्हेसोन जाली, रेडी जाल्या. ते म्हणल्यार मडगांव वयता, भायर सरता चवथीक. म्हणटा चवथ अजून सोंपोंकू नाका म्हणून. ना अजून चवथ सोंपना, फाल्यां सोंपपाची चवथ. फाल्यां 21 दिसाचो गणपती न्हू. आणि आमी मडगांव गणपती पळोवपाक वयता गडार. मिस्टर बी थंय कामां आशिल्ले तेन्ना ते वयताले चडशे पळोवपाक. आमी केन्ना वचना. तर आमी आयज भायर सरता पळोवपाक वचपा आनी तुमकांय दाखयता गणपती थंयचो. पावली आमी देवळान आनी आतां गणपती पळोवपाक भितर सरता. हॅलो. हांगा मातयेचे कितलेशे गणपती करून दवरल्या. कॉम्पिटिशनाची दिसता ते. आमचे कॅम्प होतात ना, हे कोणतरी स्पॉन्सर असतं. येयली आमी वचून गणपती पळोवन येयली गडार वचून. आणि लोक बी तितले नाशिल्ले. आयज सत्यनारायण पुजा आशिल्ली थंय आनी दनपारचो महाप्रसाद बी आशिल्लो. आनी आयज रातचो बी आजचो दीस म्हाका महाप्रसाद. आनी आतां मातशी आमी मडगांव मार्केटान वयता, मातशें काम आसा आमगेलें. गणपती वचून पळोवन येयली आमी. आनी सद्या आतां भूक लागली म्हणून मातशें ज्यूस सेंटराचेर रावल्या ज्यूस पिवपा लागून. एक मिक्स ड्रायफ्रुट्स घेतला आनी मिस्टरान पपायाचो घेतला, ऑर्डर दिला. येता मागीर दाखयता. यशी बी आसा.
दोघांनी म्हणलं तुम्ही लागलेलो त्यांनी गाडी लांब जमा बरं तू ब्राम बोलची त्याकडे दाखवेन बघ फिर आमी आता मडगांवच्यान येता आसतना वाटेर जे संतोश मातेचें देवूळ मेळटा पळय कुडचड्यार थंय मातशी रावली आनी दांडियाची प्रॅक्टीस चालू आसा हांगा देवळान हॉल आसा ते सायडीच्यान म्हणून हांव मुद्दम पळोवपा लागून रावलें दांडियाची प्रॅक्टीस चालू आनी 3 तारखेच्यान नवरात्र स्टार्ट न्हू म्हणून ती दांडियाची प्रॅक्टीस घेता तेंगे सर बी आसा टिचर आसा तेंकां शिकोवपा येता आनी तुमकां दाखोवपा लागून मुद्दम रावलें हांव वाटेर आनी हांव मातशें एक 10 मिनटां रावलें आनी मागीर आमी घर वचपा भायर सरलीं तर पावले आमी घरा कडेन आतांच आनी टायम सद्या एक 10 जाली पावता म्हळ्यार घरा कडेन आनी गडा वयलो गणपती पळोवपाक गेल्ली तर सांगलें तुमकां आनी ते गणपतीक मडगांवचो राजा अशें म्हणून नांव दिलां ते गणपतीक आनी आयज थंय सत्यनारायणाची पुजा बी आशिल्ली आनी देवाक जाय बी खूब पडल्या बरें दिसतालें सामकें गणपती गळ्यार सामकें आनी थंय एक बारीक बारीक मातयेचे गणपती करून दवरलेले कितें कॉम्पिटिशनाक काय लागून कितें खबर ना म्हूण खूब गणपती आशिल्ले बारीक बारीक मातयेचे ते दाखयलें तुमकां हांवें ब्लॉगां आनी सायडीन स्वामी समर्थाचें देवूळ आसा थंय बी वचून पांय पडोवन येयलीं आमी आनी रोखडी भायर सरली कित्याक थंय पार्किंगा मातशें हें जाताली गडबड जाताली थंय पार्किंग मातशें लावपा मेळनाशिल्ली गाडी म्हणून आमी रोखडी भायर सरली देवा पांय पडोवन आनी मागीर आमी मार्केटां मातशें काम आशिल्लें मडगांव थंय मातशें काम केलें आनी मागीर भयणीगेर मातशें वचून येयली तशी मडगांव घर थंय गेलें आनी ज्यूस पिलें आनी पावल्या घरा कडेन आतां 10 जाली पळय पावता म्हणल्यार आनी आतां हो व्हिडिओ एंड करता व्हिडिओ आवडलो जाल्यार प्लीज लायक शेअर एंड सबस्क्रायब करा चॅनलाचेर नवे आसल्यार सबस्क्रायब करपाक विसरनाकात थँक्स फॉर वॉचिंग बाय